आज प्रेस कॉन्फरन्स बसल्यात तांची हांव तुमकां वळख करून दिता. म्हणजे सामके उजव्या वटेन बसल्यात ते नारायण गडेकर, जे आमचे एक्झिक्युटिव्ह मेंबर आसात गोवा कोळमुखार संघर्ष समितीचे. म्हणजे उजव्या वटेन बसल्यात ते बाब संतोष मांद्रेकर, जे आमचे गोवा कोळमुखार संघर्ष समितीचे मुख्य प्रवक्ते आसात. म्हणजे दावे वटेन आसात ते आमचे शेतकरी संघटनेचे सदस्य आणि पीडित मोपा विमानतळाचे सुरेश तळगटकर आणि हांव गोवा कोळमुखार संघर्ष समितीचो समन्वयक बाब दिपेश नाईक. तर आमचो विशय आशिल्लो आज की सरकार आनीक सरकाराच्या म्हणजे आमच्या मुख्यमंत्री बाब प्रमोद सावंतान काही दिसा पयलीं एक अनाउन्समेंट केलो की आमी मोपा विमानतळाचेर इंडियन रेसिंग फॉर्म्युला फेस्टिवल हो हाडपाचो आसा. आनीक ती तारीख आशिल्ली 14 आनी 15 फेब्रुवारी. आनी हो जो पळय इंडियन रेसिंग फेस्टिवल जो आसा तो खंय मोपा एअरपोर्टाच्या भितर जावपाचो आसा. आनी ताका लागून थंय ते जवळ जवळ 2 किलोमिटराचो रस्तो करपाचे आसात. मोपा विमानतळाचे भितर ते कितें काय म्हळ्यार रस्तो करपाचे आसात. आनी थंय कितें काय म्हळ्यार ते रेसिंग म्हळ्यार ऑल इंडिया रेसिंग फेस्टिवल तो घडोवपाचो आसा. तर ह्या गोष्टीक आमचो टोटल गोवा कोळमुखार संघर्ष समिती आनी जितले पळय पीडित शेतकार आसात आमचे मोपा विमानतळाचेर, त्या सगळ्या शेतकारांचो आक्षेप आहा. आक्षेप कित्याक लागून आसा की बाबा तुमी जी आतां जमीन घेतलेली, आतां इंटरनॅशनल एअरपोर्टाक जवळ जवळ 25 ते 30 लाख स्क्वेअर मिटर ही जाय पडटा. पूण तुमी कितें काय म्हळ्यार 4 पटीन ती जागा घेतली आनी हो आंकडो जो पळय आशिल्लो एक्विजिशनाचो तो 1 कोटीचेर पावयलो. आनी तेन्ना तुमी कितें सांगलें की बाबा आमकां एअरपोर्टाक तितली जमीन जाय. पूण आमच्या लोकांनी टायम टू टायम तुमकां विचारलें की बाबा तुमी शेतकारांची इतली जमीन कित्याक घेतात. 25 लाखांची जमीन आसा इंटरनॅशनल एअरपोर्टाक, ती भरपूर आसा. कितलीं विमानां तुमी देंवोवपाक जाता आनी चडोवपाक जातात. मागीर तुमी कितें काय म्हणलें ना म्हणपाक लागले आमी कितें काय म्हणल्यार थंय आनी कितें टर्मिनल करतले, आमी ते कार्गो हाडटले, हें हाडटले तें हाडटले अशें करून तुमी कितें म्हणल्यार खुबशे शेतकारांक आमच्या कवडी मोलान सामके आनी चडशे लोकांक आमच्या लोकांक जमनीचो भाव सुद्दां आज मेळ्ळो ना. हे परिस्थिती तुमी आमची जवळ जवळ 4 पटीन कितें काय म्हणलें मोपा विमानतळाचेर जे 5 गांव आशिल्ले, 6 गांव आशिल्ले, ते सगळे 6 गांव पंचायतीचे गांव आशिल्ले, त्या सगळ्या पंचायतीचे कितें काय म्हणल्यार तुमी जागा घेतली. आतां ताजे नंतर तुमी कितें काय म्हणल्यार सगळ्यांचो विरोध आसतना एअरपोर्ट तुमी चालू केलो. आतां तुमी कितें काय म्हणल्यार थंय आमी पळयता की 5 स्टार हॉटेलां हाडपाक लागल्यात. थंय तुमी आतां कितें काय म्हणल्यार इंडियन रेसिंग फेस्टिवल करपाक लागल्यात. थंय आनी मुखार कितें हाडटले आमकां खबर ना. पूण अशें आयकूंक येता की थंय कितें कितें आतां फेस्टिवल जावपाचें आसात, मागीर कितें काय म्हणल्यार थंय गेमींग जावपाचें आसा, कितें काय म्हणल्यार कासिनो येवपाचें आसा. आनी हे सगळे समज म्हूण तूं आमच्या जमनीर जर जाता जाल्यार आमकां दिसता की बाबा आमची जमीन जी पळय घेतल्या ती योग्य कामाक घेवना तुमी. तुमी कितें काय म्हणल्यार ती दुरुपयोग करूंक कितें घेतल्या. आमची जमीन आशिल्ली तुमी फक्त निवळ सांगिल्लें की बाबा आमकां थंय एअरपोर्ट हाडपाक जाय, जाल्यार हें सगळें इंडियन फेस्टिवल मागीर आनी कितें काय म्हणल्यार 5 स्टार हॉटेलां, कॅसिनो आनी बाकीचे जे पळय आमकां नाका आशिल्ले प्रोजेक्ट तुमी आमच्या तकलेर आमच्या जमनीर मारता कित्याक. आमची जमीन जी पळय ती कायमची केल्या. आनी आमी तुमकां जेन्ना जमीन दिल्ली तेन्ना टायम टू टायम आमी तुमकां सांगलेलें की बाबा रे आमकां रॉयल्टी दिवपाक जाय, आमकां पार्टनरशीप दिवपाक जाय. आमची जमनीच्यो पळय गेल्यार ताजे जवळ जवळ 40 ते 50% आमकां परत सुपीक जमीन दिवपाक जाय. अशे वेगळे वेगळे आमी डिमांड जे नवी मुंबय आमी केल्ले थंय ते आज पर्यंत खंयचो एकूय मुद्दो आमचो घेवना आनी आमची जी डिमांड आशिल्ली ती पुर्ती करूंक ना. जाल्यार आमी म्हणटात की बाबा इंडियन रेसिंग फेस्टिवल हो तुमी 2 किलोमिटर आमच्या जमनीचेर करपाक सोदतात, तो योग्य न्ही. आनी आमचो ह्या गोष्टीचो निशेध करतात. आनी आमकां हें नाका, कोणाकूच नाका. कित्याक तुमी आमकां जमीन फटोवन घेतल्या. शेतकार जे पळय आसा थंयचे ते आतां खरोखरच लाचार जाल्यात. तांचे कडेन कसलेच तरेचे कितें काय म्हणल्यार पिकावळ काडपाक जागो ना. ह्या परिस्थिती समज म्हूण तुमी इंडियन फेस्टिवल घडोवपाक सोदतात जाल्यार आमकां पयलीं विचारपाक जाय आसलें की बाबा आमी असलें घडोवपाक आमी तर डायरेक्टली तुमकां सांगता आसले की बाबा आमकां ह्या गोश्टीचेर आक्षेप आसा. आतां फुडले सुवातेर आमकां जाय की बाबा तुमी आमची जमीन आतां उरल्या पळय न्ही एअरपोर्ट सोडून
1 कोटी घेतल्या -25,000 लाख स्क्वेअर मीटर ताजे तुम्ही करतले कितें? तुमकां समज म्हणटा असले समज 5 स्टार हाडपा जाय हे दुसरे कितें दुसरे 2 नंबरचे धंदे करपा जाय थंय एअरपोर्टार जाल्यार आमी ते दिवपाचे ना तुमकां. आमची जमणी आमकां परत करात. अरे तुम्ही कवडी मोलांनी कितें काय म्हणल्यार ती जमीन घेतली आनी ताजे नंतर मागीर सगळी तुम्ही पंचायतींनी पीडीएल आयली. जेन्ना पीडीएल येता तेन्ना तो बाजार भाव जो पळय आसता थंयच्या विलेज पंचायतीचो म्हणजे जमनीचो जवळ जवळ 6 पटीन वाडटा. आता ती जमीन जवळ 50 ते 60 हजार रुपया पर स्क्वेअर मीटर जाल्या आनी आमकां दिल्या कितले? रेट दिल्या कितली? 250 रुपया 400 रुपया. तर ह्या सगळ्या गोष्टीचे आमचो विरोध आसा आनी आमी सांगतात की बाबा आमकां इंडियन फेस्टिवल हो रेसिंग फेस्टिवल आमकां नाका आनी थंय कसलेच तरेचे आमकां रस्ते बी कांयच नाकात. आमची जमीन जी पळय आसा तशी दवरात. तुमचे कडेन समज म्हणून तो आनी समज म्हणून जमीन आनी वाडो आनी तुमकां काय करपाचें ना थंय कळ्ळें तुका आदत एन एअरपोर्ट जमीन आमकां दियात. आमी आमचे मागणें एकच आशिल्लें की बाबा तुमी जमनी घेतात कित्याक थंय आनी घेवपाचें कारण आतां कळून येता की तुमी सगळे कितें काय म्हणल्यार हे गैरप्रकार हाडपाक सोदतात. हे सगळे गोष्टीचे आमचो विरोध आसा. आमच्यो जमनी आतां आमचे कडेन उरलेल्यो नात. आमची शेती काबार जाल्या. आमचे सगळे कितें आमची जीवनदायिनी जी पळय आशिल्ली मोपाचे वयर पाठाराचेर ती सगळी काबार जाल्या आनी असले इफेक्टेड लोक तांची घरां मोडलीं ते आज पर्यंत कितें वाट पळयतात तांकां कॉम्पेन्सेशन मेळटलें म्हणून योग्य तो भाव मेळटलो म्हणून. जशे मुंबय एअरपोर्टाक जेन्ना पळय त्या लोकांनी जे पळय लोक इफेक्टेड लोक आशिल्ले थंयचे शेतकार आशिल्ले तांकां सगळी कितें पॅकेज मेळ्ळी आनी ते सगळे पॅकेज मेळून ते कितें काय म्हणल्यार पार्टनरशीप म्हणून कितें काय म्हणल्यार आज मिरयतात ते एअरपोर्टाचेर आनी आमकां कांयच ना. साद्यो टॅक्सी सुद्दां लायतलो जाल्यार आतां नवो एक प्रकरण मुखार येता की बाबा 5 मिनटाचे चड जाले जाल्यार 200 रुपया मागतात. हे सगळे कितें जे पळय चलना पळय न्ही आज मोपा विमानतळाचेर कळ्ळें तुका पीपीपी तत्वाचेर हे सगळे आमकां हानिकारक जालां आनी आमकां अशें दिसता की आमकां ह्या सरकारान सामकें निवळ फटयलें. त्या खातीर ह्या गोष्टीचे आमी विरोध करतात आनी निशेध करतात आनी सरकाराक सांगतात की बाबा हें जे कितें तुवें इंडियन रेसिंग फेस्टिवल जें पळय हाडलां मोपा विमानतळाचेर तें कॅन्सील कर. तूं खंय व्हरता तें आमकां पडिल्लें ना. तूं सगळे व्हर नाजाल्यार कितें म्हणल्यार वाळपय व्हर. थंय तुमचे बरे लोक आसात एक्सेप्ट करपी थंय तुमी तें घालचें कळ्ळें तुका आनी कितें काय म्हणल्यार लोकांक दाखोवचें कितें इंडियन फेस्टिवल रेसिंग आनी त्यो गाडयो कश्यो चलतात आनी कितलो धुंवर जाता आनी कितलो कितें काय म्हणल्यार ताचो आवाज जाता प्रदूशण जाता तें लोकांक कळुनी आनी लोकांनी मागीर थारावनीत की बाबा हो इंडियन रेसिंग फेस्टिवल आमकां जाय काय नाका तो गोंयांत. कित्याक हो रेसिंग फेस्टिवल एमपीटी हाडिलो आनी एमपीटीच्या सगळ्या लोकांनी कितें काय म्हणल्यार सगळे लोक एकठांय जाले. जवळ अर्धे लोक थंयचे जे पळय आशिल्ले मतदारसंघाचे ते सगळे अर्ध्याचे चड लोक एकठांय जाले आनी सगळ्यांनी एक आवाजान सांगलें की बाबा आमकां हें फेस्टिवल म्हणटा तो हांगा नाका. आतां तो थंय नाका म्हणल्यार कितें काय म्हणल्यार तुमी हांगा हाडटात. सो आमचो विरोध आसा. लोकल लोकांचो विरोध आसा. काही लोकांनी आनी संस्थांनी आनी थंयच्या पंचायती सदस्यांनी ताचो विरोध केला आनी आमी विरोध करताले आनी हो जाता तितल्या बेगीन हो इंडियन फेस्टिवल जो पळय आसा 14 आनी 15 तारखेक जे तुमी आतां ते रस्ते बिस्ते घडपाचे आसा ते बंद करात आनी हो स्क्रॅप करात. आमकां नाका हो हांगा. आतांच तुमच्या मुखार आमच्या संघटनेचो कोऑर्डिनेटर बाब दिपेशान ह्या इंडियन रेसिंग फेस्टिवलाचे मुखार दवरला. वास्तवीक जर पळोवंक गेलें जाल्यार आमकां अशें दिसता की सरकारान आतां जो दिपेशान म्हळां की बाबा हो इंडियन रेसिंग फेस्टिवल एमपीटी कडेन जेन्ना येयलो आनी एमपीटीच्या लोकांनी ताका टोटल विरोध केलो. अरे गोंयांत सरकाराक काही गजालीचेर विरोध आसा, काही प्रोजेक्टांचेर विरोध आसा, काही तुमच्या फेस्टिवलाचेर विरोध आसा. लोकांचो विरोध आसतना हो सरकार हांगांतल्यान दुसऱ्या जाग्यार कित्याक वयता हेंच कळना. दाबोळेचो जो विरोध आसलो तो तुमी आतां पेडण्या कित्याक येयल्या? तुमकां कितें दिसता पेडण्याचे लोक तुमकां ओपोज करचे ना ह्या फेस्टिवलाक? हे कितें? सरकारान प्रत्येक गजालीचेर विचार करपाक जाय. लोकांक जर खंयचेय गजाली नाकात, प्रोजेक्ट नाका, फेस्टिवल नाका जाल्यार त्यांच्या तकलेचेर हारून थापडपाचें काम ह्या सरकारान करपाचें न्हू. सरकारान जागो जावपाची गरज आसा आनी म्हणून इंडियन रेसिंग फेस्टिवल फेब्रुवारीन 14-15 तारखेक जो जाता पळय मोपान
ताका सरकारान थोडोसो बरो विचार करचो आनी तो प्रोजेक्ट ताबड हे आपले सॉरी रेसिंग फेस्टिवल जे आसा ते बंद घालपाचे आनी तेजें काम कितें करपाचें जर स्टार्ट केला जाल्यार पेडण्याच्या सगळ्या लोकांचो ताका ओपोज आसा त्यातल्या त्यात गोवा मुखार संघर्ष समितीचोय ओपोज आसा. कारण पहिल्याच गजालीचेर मोपा जे आमचे पेडण्या लोकांतले जे पिडीत लोक आसात तालुक्यातले ताका मोपा विमानतळ हाडून तुम्ही त्यांच्या माथ्यार थापटलो. खंय आता जॉब ना, तांकां एंट्री ना, तांकां कांयच करपाक मुमेंट मेळना. तुम्ही सांगताना पयलीं हो सरकारान सगळे त्या मोपाच्या लोकांक सांगलेले तुमकां असले जॉब दिता, तुमकां तसले जॉब दिता, तुमकां आमी जाय जाय ते दिता. हे सगळे फटिंगपणाचे धंद्यो तुम्ही केल्यात हे आतां सिद्ध जाता. कारण मोपाचेर ज्या लोक आयज पिडीत जे लोक आसात ते लोक रडटात की झक मारली आणि ह्या सरकाराक आम्ही जमिनी दिल्यो आणि त्रासान पडले म्हणान. ना जॉब. कारण आम्ही परत एकदा सांगतात आम्ही ह्या मोपाच्या फाटल्यान तेन्नाय असले गोवा मुखार संघर्ष समिती आतांय आसतले आणि ह्या फुडेंय आम्ही त्या लोकांकडे आसतले. कित्याक की जेन्ना तुम्ही हो मोपा एअरपोर्ट येयलो तेन्ना तुम्ही तांकां सांगतले अशें आयज तुम्ही तांकां सगळे फॅसिलिटी लागू करात. त्यांचे जमीन घेतल्यात ते जमिनीचे पैसे मेळोंक ना तांकां तुम्ही सांगतात तुमचे जमिनी आसा म्हणून तुम्ही सिद्ध करा. अरे आमचे जमिनी आसा म्हणून सिद्ध करपाक सरकार सांगपाक कोण? तुम्ही जेन्ना आमच्याकडे जमीन मागपाक येयले पळय तेन्ना तुम्ही कोण म्हणून येयलेले? आम्ही कोण म्हणून येयलेले? जमिनी आमचे ना म्हणून तुम्ही आमकां सांग येयलेले आम्ही तुमकां जॉब दिता म्हणून. आता जो तुमचो इशू कित्याक येयलो? तुमच्या जमिनी तुम्ही टॅनर्ड आसात जाल्यार सिद्ध करा. तुम्ही त्या जमनीचे मालकी हक्क तुमच्याकडे आसा जाल्यार सादर करा. अशें करा तशें करा. अरे हे कितले फटिंगपणा तुम्ही उलयतलेत रे आणि आमकां त्रासान घालतले सगळ्या मोपा पिडीत लोकांक. तुम्ही त्या लोकांक फटयले. आयज लोक ते तुमच्या नावान रडटा, सरकाराच्या नावान रडटा. हो सरकार एकदा केन्ना वचचो 2027 तरी वचचो अशी त्या पेडण्याच्या लोकांची मागणी आसा. एकदा खंयचो तरी देव पावपाचो आणि हेंचो एकदा घडघडो जावपाचो अशें ते म्हणटात. कित्याक तुम्ही तांकां कसलेच फॅसिलिटी दिवंक ना. कसले म्हणजे कसलेच फॅसिलिटी दिवंक ना. आणि जे फॅसिलिटी तुम्ही दिवंक ना पळय ते ना करता तुम्ही आज इंडियन रेसिंग फेस्टिवल हाडटात. अरे कोणाक जाय हो फेस्टिवल? लोकांक जर नाका जाल्यार सरकाराक कित्याक जाय? सरकार ह्या रेसिंग फेस्टिवलान कितें करूंक सोदता? ते लोकांनी सांगून न्ही सरकारान बाबा मोपाच्या लोकांक रेसिंग फेस्टिवल आमी कितें करूंक सोदता ते सांग मरे एकदा. चोर मार्गान हाडटाय चोरा सारखे आणि हो फेस्टिवल लोकांच्या माथ्यार मारताय. हे कितें? हे सारखें न्हू सरकार बाबा तुजें. तुम्ही लोकांक तुम्ही कितें हाडटा पळय ते सांगूंक जाय. लोकांक येवन तुम्ही मदीं उलोवपाक जाय बाबा आमी अशें करता म्हणून. हळूच गुपचूप सगळे हाडटले, लोकांच्या माथ्यार थापटतले आणि सरकार आसा म्हणून जायी तशी दादागिरी करतले. सगळी यंत्रणा तुमच्या हातान आसा म्हणून लोकांच्या फाटल्यान लायतले. ओपोज आसा जाल्यार लोकांक पुलीस सोडटले, तांकां मारहाण करतले. हे कसले धंदे? हे लोकशाहीक सोबनात आणि हे बरोबर न्ही. आणि म्हणून पिडीत जे मोपातले सगळे लोक आहात ज्यांच्यांनी तुमकां जमिनी दिल्यात. आताच दिपेशान म्हटलां तुमकां 25-30 लाख जे जमिनी आसा पळय तुम्ही तो कॅशिनो हाडटात, हॉटेलां हाडटात आणि कितें हाडटात. हाचो कितें फायदो रे? रेसिंग हाडटात. तुम्ही सांगा न्ही सरकारान बाबा ह्याचो सगळो फायदो मोपाच्या लोकांक अशें जातले म्हणून. आणि आता तुम्ही जरी कितले सांगले सरकारान न्हू ते अशें जातले म्हणून तुमचेर विश्वास ठेवपाक मोपातले विलेजी आज तयार ना. कारण तुम्ही पहिल्याच लोकांक फटयल्यात एअरपोर्ट बांदता आसतना. तुम्ही सांगले जॉब दिता म्हणून आणि आयज काढल्या आणि तुम्ही जीएमआर हातीच्या कंपनीने एअरपोर्ट दिला. तो जीएमआर कंपनीची दादागिरी सुरू झाल्या. तो आपणाक जाय तशें मनमानी कारभार करता. कोणाक घेवपाचो काय ना घेवपाचो ताजो डिसिजन जीआर कंपनीचे सगळे ॲडमिनिस्ट्रेटर घेतात. हे कोणाक लागून चल्ला तुम्ही? अरे लोकांक लागून जर हे तुम्ही करिनात जाल्यार तुमच्या फायद्याक लागून करतात. आणि म्हणून 2 फेब्रुवारीन 14 आणि 15 तारखेक इंडियन रेसिंग फेस्टिवल जाता. हे फेस्टिवलाचो सरकारान ताबडतोब विचार करचो एक गजल आणि ते रेसिंग जावचें न्हू अशें सगळ्या मोपातल्या पिडीत लोकांची मागणी आसा ती ताबडतोब बंद करात. आणि तेंचे मेन जे मागण्यो आसात एअरपोर्ट जावच्या टायमार जॉब तांकां ते तुमच्या मोपा एअरपोर्टा भितर जे जे काय काय प्रोजेक्ट येतले त्या प्रोजेक्टांक सगळ्यांक तांकां फॅसिलिटी दिवपाचे हे सगळे तुम्ही पयलीं दिवप स्टार्ट करा. आणि हे जेन्ना तुम्ही दितले पळय तेन्नाच लोक तुमचेर विश्वास दवरतले. तेज्या पयलीं तुमचेर विश्वास दवरपाक ह्या मोपा लोकांची तयारी ना. आणि म्हणून सरकारन 14-15 फेब्रुवारीक जो इंडियन रेसिंग फेस्टिवल येता तो ताबडतोब बंद करचो.
ताचो विचार करचो न्हू. तांणी जर ते कामा खातीर केला कारण ते गाडयो घाबा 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 करून जो आवाज येता पळय आनी पोल्युशन जाता पळय ते बंद करपाचे. कळ्ळें न्ही. ते आमकां नाका. असल्यो गाडयोय आमकां नाका, तुमच्यो गाडयोय नाका आनी कांयच नाका. आनी म्हणून हे सगळो फेस्टिवल ताबडतोब बंद करचो अशें आमी ह्या सरकार कडेन रिक्वेस्ट करता. आनी दुसरी गजाल, आयज गोंयच्या भारत देशांत आयज रिपब्लिकन डे आमी सगळे सेलिब्रेट करता. आयच्या ह्या सगळ्या गोंयच्या लोकांक रिपब्लिकन डेचो गोवा कुळमुखार संघर्श समिती तर्फे हुनहुनीत परबी दिता. सगळ्यात दुसरी गजाल अशी आसा, तेन्ना गोंयचे माजी मुख्यमंत्री जो आयचो लक्ष्मीकांत पार्सेकरान हो जेन्ना मोपा एअरपोर्ट जेन्ना हाडलेले पळय, ताचेच हो सगळी संकल्पना, ताचेर ह्या विचारांतली ही जी संकल्पना आसा, तेन्ना तेणी जे जॉब दिता म्हणून सांगलेले सगळ्या लोकांक, तेन्ना तांकां सगळें दिता म्हणून सांगले पळय, हो लक्ष्मीकांत पार्सेकर सर आयज विसरला. निदान ह्या सगळ्या गजालीचेर लक्ष्मीकांत पार्सेकरान थोडीशी एक जबाबदारी घेवची आनी तांणी फुडें येवचो आनी मोपा लोकांक परत जमनी जी गेल्यात तांकां सगळ्यांक जॉब दिवचे. आमी लक्ष्मीकांत पार्सेकरान गोवा कुळमुखार संघर्श समिती आसतली. मोपाचे सगळे पीडित जे लोक आसात ते ताच्या फुड्यान रावतले. तांणी थोडीशी मातशी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवची. आनी रॉयल्टी जी आसा, रॉयल्टी आसा त्याच्या मोपान जे जे प्रोजेक्ट येतात त्या सगळ्या प्रोजेक्टान आमकां भागीदार करचे. मोपान जितले जमीन गेल्या पळय तांकां भागीदार करचे, तांकां वांटो दिवचो, तांकां थंय जे कितें कितें दिवपाचें आसा पळय सगळें दिवपाचें अशें आमी ह्या सरकारा कडेन मागता. आनी मोपाच्या आंदोलनात 2027 ची निवडणूक जर म्हणून आपल्या लक्ष्मीकांत पार्सेकराक जिखपाची आसा, तो जर आयज खुमखुमीत तयारीन आसा इलेक्शन कॉन्टेस्ट करपाक, जाल्यार पेडण्याच्या लोकांचो हो तेणी विशय घेवचो. मगर पेडण्या बसतलो काय मांद्र्या बसतलो इलेक्शन तेणी धाडोवपाचें. पूण एकदा तांणी हो विशय घेवन फुडें येवप. आमी तुज्या वांगडा आसतले, मोपाचे शेतकरी तुज्या वांगडा आसतले आनी गोवा कुळमुखार संघर्श समिती लक्ष्मीकांत पार्सेकर सरा वांगडा आसतले. तांणी ही विशय घेवन लिडींग घेवन फुडें येवचे आनी मोपा तांणी कितें सांगलेलें कितें केल्लें पळय ते परत त्या लोकांक सांगचें अशें आमी तेजे कडेन मागता. तेच याद करून दिवपाचें आसा की पार्सेकरान सरान हो प्रोजेक्ट जो पळय आसा आपल्या सगळ्या जबाबदारीचेर वाडलेलो आनी ताणें एग्रीमेंट केल्लो GMR कंपनी कडेन. आज तो विसरलो आसतलो, पूण आमी गोवा कुळमुखार संघर्श समिती प्रत्येक जे पळय टप्प्या टप्प्यान जी भुमिका घेतिली लक्ष्मण पार्सेकरान ती आमकां खबर आसा आनी ताची जाणीव आसा. ताणी जबाबदारी घेवची, कारण तुका लागून एअरपोर्ट आयलो लास्टाक. तुवें सांगलेलें की लोकांक नोकरी दितले म्हणून, टॅक्सी लागतल्यो, थंय भागीदारी मेळटली, वेगळे वेगळे जे पळय प्रॉमिसीस तुवें केल्ल्यो कळ्ळें तुमकां बरें मॉल मेळटलें. हें सगळें कितें काय म्हणल्यार आज पर्यंत आमकां मेळ्ळें ना. आनी तेंय तूं कितें काय म्हणल्यार गृहीत धरता की तूं आनी एक्सेप्ट करता की आमच्या मोपाच्या शेतकाऱ्यांचेर कितें काय म्हणल्यार अन्याय जाला. तूं एक एक्स चीफ मिनिस्टर आसलो, तुवें आतां ती कितें काय म्हणल्यार जबाबदारी घेवची, मुखार सरचो आनी हो इंडियन फेसिंग सद्या तरी हो इंडियन रेसींग फेस्टिवल जो पळय आसा थंय कितें कडेन हस्तक्षेप करचो GMR कडेन कंपनी कडेन आनी हो फेस्टिवल जो पळय आसा तो रद्द करचो, बंद उडोवचो. कारण हें आमकां परवडपाचें ना. जमण्यो तुज्या सांगण्या वयल्यान कितें काय म्हणल्यार लोकांनी दिल्ल्यो, कित्याक लागून तांच्या फायद्याक लागून, पेडणेच्या लोकांच्या फायद्याक लागून. आज पेडणेचे लोक थंय नात आनी गांवचे लोक नात आनी गोंयचे लोक नात. आतां खंयचे ते लोक बसल्यात ते तूं मातशी विचारपूस कर. GMRाक वच आनी पळय कोण काम करतात, कोण झाडू मारतात, कोण विमानां चलयतात, कोण दुकानां चलयतात, कोण भाडेपट्टी घेता, कोण पार्किंगाचे पयशे घेता. सगळे पयशे बोल्सांत कोणाचे वयतात, कोणाची दुकानां आहा ते कोण चलयतात, गोंयकाराच्या नांवाचेर खंयचे दिल्ली वाले म्हणल्यार हे चलयतात, थंयचे हे चलयतात, स्टॉल चलयतात. ते सगळ्याची विचारपूस तूं कर, कारण तुका लागून तो एअरपोर्ट आयलो लास्टाक. पर्रीकारान तुजे तकलेर मारलो तो आनी तुवें कितें काय म्हणल्यार तूं पापाचो आनी तुवें पेडणेकाराचेर मारला आनी तूं पापाचो भागी जालो. आतां ही पापां सगळीं जी पळय केल्यात आतां ती धुवन काडपाक जाय. अशें चलपाचें ना की बाबा तो एअरपोर्ट जालो आनी म्हाजें कितें हांवें आतां म्हाजें सगळें कितें आसा हात साफ केले आनी सुशेगाद बसतलो ना. सर तुका येवचें पडटलें मदतीक. हो फेस्टिवल जो आसा तो रद्द करचोच पडटलो. कित्याक तूं हे सगळें कितें काय म्हणल्यार वाटाघाटीचो जिम्मेदार आसा. तुका आमी धर्मलाक सांगलेलें कळ्ळें तुका की आतां तूं आतां
आमचो शेतकऱ्यांचो पोर रोग ना, आता तू कितें म्हणल्यार भाटकाराचो पोर जाला आणि तशेंच जाला ते. आणि आमी सगळे कितें काय म्हणल्यार गरीब जाले आणि कितें काय म्हणल्यार भाटकार जालो. तू भाटकार जालो आणि आमी जमीन दोस्त जाले. त्या खातीर हे विचार कर आणि ताबडतोब सरकाराक मागणें कर. भारतीय जनता पार्टीक तूय आसा, तू म्हणटा केन्ना केन्ना पक्षांक वयता भितर आणि तू म्हणटा शिंगा आपटातात म्हणटा तेका लागून आपण भायर सरता, केन्ना भितर वयता ते आमकां तू सांगनाका. तू आतां भितर सर आणि कित्याक घुस, जीएमआराक घुस, सगळे कडेन घुस आणि तेका कित्याक म्हळ्यार सीएमाकय सांग की आमी आतां घुसपाचेंच काम करतले आणि जे पळय आमी प्रॉमिस केल्ले तुवें ते करूंक ना. आणि ते करूंक ना म्हणून कितें काय म्हणल्यार हांव फाटीं सरता आणि कितें काय म्हणल्यार आतां जीएमआर समज म्हणून आमकां फायदो करून दिना जाल्यार एअरपोर्टूय बंद उडयता. सारकें?